मगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बापा रायांच्या राया रसनांच्या रसनारा तुवें आमचे भितर दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर बाप्पा एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बाप्पा आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय दाराळ मापान ओतलय त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत तुवें आमकां आरावन धरलें पटलून धरलें बाप्पा ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासून बाप्पा हांव तुका काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवाचो देव तूं जावन आसाय धन्याचो धनी तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव खोरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव तूं जावन आसाय परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता मोगान तूं भरलाय कुरपेन तूं भरलाय सक्त्यान तूं भरलाय ओडवीक वैभव पदवी प्रताप महिमा सगळीं तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता तितलेंच न्हय बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना बाप्पा पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां तुजी वळख करून दिलें तेच तुज्या पुता मुखांतर ह्या वेळार तूं तुज्या उतरां मारिफात तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा तेंच आज आमी उतार आयकूंक आमी वेता बाप्पा आज आमी तुजीं भुरगीं सांगाता मेळ्ळ्या तुज्या नांवान सोम्या सांगाता मेळटा आसतना ह्या वेळा बाप्पा आमी तें आयकोनचें उतार वय बाप्पा आमच्या काळजांत तूं घाल बाप्पा वय ह्या वेळा बाप्पा कसलीच अडकळ आमकां येनाशें आळसाय न्हीद जें कितें सैतानाक संबंद जाल्लें आमचें तें आसा ह्या वेळा त्या तुज्या भोव पवित्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तेजी खामान नाश करून उडय आनी तुजें उतार खालतेपणान हें उतार बसून आयकूंक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तूं भर बाप्पा तशें जें कितें हांव म्हज्या तोंडांत उसारतां जें कितें पवित्र पुस्तकांत तें मात्र आसा तें उसारूंक म्हजें तोंड म्हजी जीब हें म्हजें वोंट उगड म्हूण तुज्या लागीं मागतां बाप्पा हें मागणें करतां बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आसा तुमी सगळीं दुकांत आसात गी संतोशांत आसा न्ही केन्ना देवाचें उतार मोगाचें न्हू आमी हांगा आयकोंक येता देवाच्या हजरपण आमी थंय देवाच्या आंगणांत आसा थंय दूख आसा गी खंडीत दूख ना दूख आसल्यार देव तें संतोशान तें बदलतलो आमचो देव तो देव जावन आसा मोगाचें न्हू कित्याक देवाचें उतार सांगता न्ही जो हांव स्पश्ट सांगता जें कितें आमी बरयता तुमकां आमचो संतोश उणो करच्या खातीर गी भरपूर करच्या खातीर मोगाचें न्हू देवाच्या आंगणांत केदाळा पडलेली संतोश देखूनच दावीद राय न्ही मोगाचें न्हू कोणाच्या आंगणांत बसूंक कशें येतालो सरिबेस्पराच्या आंगणांत बसूंक कशें येतालो मोगाचें न्हू कितली व्हडली जबाबदारी दावीद रायाक आसली कितले व्हडले परचेक ताणें सोलोवन व्हरी जाय आसली इतली व्हडली जबाबदारी आसल्यार सगळी जबाबदारी ताणें कोणा थंय घाल्ली सर्वेस्परा देवाच्या थंय हातांत घाल्ली मोगाचें न्हू देखूनच ताच्या रावळेरांत ताका बिडार करूंक तो कुशी वरिनातलो फकत ताच्या होंबरांत थंय म्हाका मेटा कडेन उबो रावंक मेळ्ळ्यारी पुरो म्हणून दावीद राय आशेतालो कित्याक संतोश खंय आसा सर्वेस्पराच्या आंगणांत आसा मोगाचें न्हू ताच्या उतरांत आसा देखून मोगाचें न्हू आज तेंच उतार आमी आतां आयकोंक वेता देखून मोगाचें न्हू पळया देवान आमचे पासून देवाचें एक योजन आसा सर्वेस्पर देवाचें कितें आसा योजन आसा ही योजन देवान आमचे पासून कोणा पासून तयार करून दवरलां आमचे पासून मोगाचें न्हू आमच्या हिता पासून आमच्या बऱ्यापणा पासून तयार करून दवरलां ही सगळी योजना कोणाच्या मनांत आसात सर्वेस्पराच्या मनांत आसात म्हजे पासून तुजे पासून आमच्या हिता पासून मोगाचें न्हू आमच्या केस्ती पासून त्यो न्हय आमकां कितें भरवशान भरलेलो फुडार म्हाका आनी तुका दिवच्या खातीर कोण ताका वळखता कोण ताका सत मानता कोण ताका उलो मारता कोण ताका सोदून येता ते सगळ्यांक तो दिता गिना सगळ्यांक तो दिता मोगाचें न्हू ताणें आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरलां बेसावांनी भरलां हर एक उत्तम दान सर्गींतावन येवची देणी आज ताणें आमकां आमचेर ओतल्यात मोगाचें न्हू कांयच ताणें आमकां उणें करूंक ना ताची दया आमकां दाखयल्या ताची खाकूळ आमकां दाखयल्या ताची कृपा ताणें आमकां लाभयल्या कृपे देण्यानी ताणें आमकां नेठयलां मोगाचें न्हू ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या पथकांचें बक्षाणें दिवन हें तारण ताणें आमकां जोडून दिलां बापा पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत ताणें आमकां दवरलां आनी पवित्र आत्म्यान ताणें आमकां एकवटायलां इसूर आशिर्वादां इसूर बेसांवां कोणें आमचेर ओतल्यात सर्वेस्परा देवान आमचेर ओतल्यात सासणीक जिवीत ताणें आमकां बसयलां गिना देवाचें राज ताणें आमकां बसयलां गिना हें सगळें बसयलां धर्मार्थ मोगाचें न्हू कांयच दुडू दिवंक आगी आनी आमकां दुडू दिवन घेवंक आगी मोलाक घेवंक आगी धर्माक फुंक्याक तें आमकां देवान दिलां जर तर हें सगळें देवान आमकां दिलां जाल्यार कोणा मुखांतर दिलां
हें गरजेचें. कोणा मुखान दिलां? जेजू मुखांतर सगळें दिलां मोगाचें. सगळीं आशिर्वादां सर्गींत हांव सर उत्तम दान ती देणी आशिर्वादां सर जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमकां आमचेर वतल्यांत धाराळ मापान ताणें आमचेर वतल्यांत मोगाचें. देखूनच आज हांवें आनी तुवें आमी गरजेचें करूंक आसा. कितें करूंक आसा? सगळ्यांक मेळटा गे ना. कोणाच्या एकवटांत आमी रावच? जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत हांवें आनी तुवें आमी रावच मोगाचें. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक आज देवाचें उतार आमकां कितें सांगता? देवाचें उतार आमकां कितें सांगता? सगळें देवाच्या उतरां मुखांतर आज आमी पळया. देवाच्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावल्यार आमकां कितें सकड देवान तयार करून दवरलां. कसलीं फळां आमी दिवंक शकता. फळां दिता गी नांगी म्हणून देवाचें उतारच आमकां आज कितें करता? आमकां देवाचें उतारच आमकां सांगता मोगाचें. देखून देवाच्या उतरां मुखांत आमी जाणा जावया. कोणाच्या एकवटांत आमी रावच म्हण पळया. पयलीं आमी काडया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावच जाल्यार देवाचें उतार कितें सांगता? कोणाच्या एकवटांत रावच म्हण जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 4 आमी वाचया. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खरीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकना. सकता गे आमी एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खरीत फळ दिता गे तो ना. त्या फांट्यान फळ दिजे जाल्यार त्या फांट्यान कोणा थंय एक जावन रावच? त्या वाली थंय एक जावन रावच मोगाचें. तर वो फांटो कोण? वो फांटो कोणाक सरी केला? ही वाल कोण? कसली वाल जावन आसा? पळया आमी मुखली वळ वाचया. वो फांटो कोण आनी ही वाल कोण म्हणून मुखली वळ वाचया. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. पळया मोगाचें. जेजू हांगा आपल्या शिसांक सांगता. कोणाक सांगता? जेजू आपल्या शिसांक सांगता. आमी शिस वयगी न्ही जेजूचें. आमी केदळ शिस जाता? देवाचें ते सांग. जेजू सांगता न्ही आपणाक सत मानतल्या समेस्तांक जेजून कितें म्हणलें? म्हज्या उतरांक कोण खाल जावन चलतात ते म्हजे खरे शिस जातेल्यात मोगाचें. पळय आमी कोण जावन आसा? जेजूच्या उतराक जर तर हांव आनी तूं खाल जावन चलता तर मोगाचें आमी खरे शिस जातेल्या. पळय हांगाय देवाचें उतार सांगता. परत वास. हांव दाखवाल. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी हांव ताचे थंय रावता तो कितें करता खंय? यथेश्ट फळ दिता खंय. म्हळ्यार भरपूर तो फळ दिता मोगाचें. पळया आमी आतां पळोवचें जाल्यार ह्या पृथ्वेर आसलेल्या पृथ्वेचेर एक नदर घाल्ल्या एक दिश्ट घाल्ल्या मोगाचें. जायतीं फळां दिवचे रूख आसात गी ना ह्या पृथ्वेर? आसात न्ही. बरीं फळां दिवचे रूख आसात मोगाचें. जांक पुरो आतां पणसाचो रूख धरया. आतां पणसाचो रूख एकच पणस दिता गी ना. कितले दिता? आंब्याचो रूख धरया एकच आंबो दिता गी ना. पोपाय धरया एकच पोपाय दिता गी. तशेंच कितें आसा दुसरें? आनी कितें आसा? माड धरया माड एकच नारळ दिता गी एक नारळ दिना. माडी एकच पोपाळ दिता गी ना. पळया मोगाचें देवान रचलेली सृश्टी ह्या सृश्टी पळया मोगाचें. एक एक फळां दिवचे रूख आमकां एक एकच फळां दिना मोगाचें. रास रास एकलो माड काडूंक नारळ काडूंक आयल्यार कितले एकच नारळ सकयल घालता गी तो ना. कितलें देव उदार मापान ह्या पृथ्वेचेर देवान आमचे पासून मोगाचें कितलीं फळां आमचे पासून दिल्यांत. पूण यथेश्ट फळ दिता मोगाचें. तेच बरी आमी मोगाचें तेच जेजू क्रिस्ताच्या हांव आनी तूं तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावन आमी कितें करूंक आसा? यथेश्ट फळ दिवंक आसा मोगाचें. यथेश्ट फळ दिवंक आसा म्हणटा कोण म्हणटा? जेजू म्हणटा. देवाचें उतार म्हणटा मोगाचें. पळया आमी मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक या. मातेव तुवें कितें सांगता पळया. मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 12 ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 5 पर्यंत आमी वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 33 to 35. एक रूख बरो म्हणा ताचे फळी बरें. एक रूख पाड म्हणा
ताची फळी सुमार. एक रूख कितें म्हणा बरो म्हणा पळया एक रूख आतां आंब्याचो रूख आसा म्हणून चिंत्या तो रूख आमकां कितें करता बरे आंबे दिता. त्या रुखाचे आंबे कितले आसात गोड आसात रुचीक आसात. त्या रुखाक आमी कितें म्हणटा आमी म्हणटा आसतना बरो रूख त्या आंब्याचे त्या रुखाचे आंबे बरे आसात रुचीक आसात म्हणटा. तशें बरी आनी एक रूख आसा आंब्याचो आनी त्या आंब्यांत किडी जातात. ते आंबे तितले बरे नात. आमी कितें म्हणटा बरो रूख बरीं फळां दिल्या त्या रुखाक वो रूख बरो आनी तूं बरीं फळां जातात. तशेंच तो रूख तितलो बरो ना. ते आंबे रूख पळोवंक आसा आमी म्हणटा आंब्याचो रूख म्हणून पूण आमकां पळोवंक दिसता ते आंबे पूण ते आंबे तितले आमी म्हणटा ना ते आंबे पळोवंक दिसतात पूण भितरल्यान कीड भितरल्यान पाड जाला आमी म्हणटा मोगोच्यान. देखून सांगा देवाचें उतार सांगता परत वाच बे. एक रूख बरो म्हणा ताची फळी बरे. एक रूख पाड म्हणा ताची फळी सुमार. ताची फळी सुमार म्हणटा. मुखार फळां ताव नेगी रूख पारकुंसो. फळां ताव नेगी रूख पारकुंसो. कशें आमी पारकेता रूख त्या रुखाचें फळ केल्ल्या वरवीं आमी तो रूख पारकिता मोगाच्यान. आतां मुखार हत्त आग्याच्या पिलानो. पळया हत्त आग्याच्या पिलानो. हें कोणाक म्हणलें देवाचें उतर जेजून कोणाक ये फारिजेव आनी ये शास्त्री आसात पळय मोगाच्यान. ये फारिजेव ये शास्त्री आनी श्रेष्ठ याजक प्रधान याजक आनी ते जायते जाण आसले मोगाच्यान. पूण ते कितें करतले ते देवाक जेजूक ते वळखूंक फाटीं सरतले. जेजूक तांकां स्विकार करूं नाका आसले. जेजूक ते सत मानिनातले मोगाच्यान. जेजू तांकां सुडाळ सोडून सांगतलो हांव आयलां सर्गींत हांव म्हज्या बापाची खुशी करूंक. हांव मुजेस्तकी येवना मुजेच स्वंत खुशी हांव करिना. बापान म्हाका धाडला. बाप कितें सांगता तेंच हांव करता. हांव आनी बाप एकच म्हणून हे फारिसेवांक जेजू हे सांगतालो मोगाच्यान. पूण लोक थोडो सत मानतलो. पूण हे फारिसेव आसात पळय हे फारिसेव शास्त्री तांकां ल्हान जावंक नाका आसलें. तो क्रिस्त तो मागलेलो तो लायल्लो तो अभिषेक केल्लो म्हणून तांकां ते स्विकार करूंक नाका आसलें. ते देवाचे उतार आसता ते सत मानिनातले मोगाच्यान. कितलें सांगल्यार तांकां ते देवाचे उतार ते स्विकार करिनातले. देखूनच तांकां कितें सांगता जेजू हत्त आग्याच्या पिलानो म्हणटा. इतलें सांगल्यार ते कितें म्हणटाले ना आमी कितें जावन आसा कितें म्हणटाले ते देवाचे उतार तांकां आयकूंक नाकातलें. देखून पात्रांक ते पळयताले जेजूक जिविशी मारूंक ते पळयताले मोगाच्यान. देखूनच तांचें तें कितें आसलें खोटेपण आसलें. खोटेपण तातूंत बरोवन आसलें. देखूनच सांगता हत्त आग्याच्या पिलानो. मुखार तुमी खोटे म्हणटस बरे कशे उलयतल्यात. काळजांत बरोवन आसा तेंच नैवे मनीस तोंडांत उसारता. जें कितें काळजांत बरोवन आसा तेंच नैवे मनीस तोंडांत उसारता. नैंगी तोंडांत उसारता. बरो मनीस आपल्या बऱ्या भंडारांतल्यो बऱ्यो वस्तू भायर काडटा. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले कितें करता बरेंच भायर काडटा मोगाच्यान. कितें करता बरेंच बरें बरोवन दवरनासल्यार मात्र न्ही मोगाच्यान बरें भायर येता नाजाल्यार येता गी ना. जें कितें तुवें बरोवन दवरलां तें बरेंच भायर येता मोगाच्यान. तेच परी मोगाच्यान आज आमी एका रुखाची जतन घेयसी जाल्यार आमी कितें करूंक आसा त्या रुखाक बरें ईट बरें सारें जावं पुरो बरें उदक घालन बरी माती घालन बरें सारें घालन आमी ताका कितें करूंक आसा तसो पोस आमी करूंक आसा मोगाच्यान. ते जाल्यार तो रूख कितें करता बरें फळ दिता की ना खंडीत तो बरें फळ दिता. जेन्ना त्या रुखाची हांव आनी तूं जतन घेता तर ताका जाय जाल्लें बरें बरें आमी ईट या मीठ या कितेंय तर घालन आमी तो रूख वाडयता तर तो रूख कितें दिता बरीं फळां तो आमकां दिता मोगाच्यान. तेच बरी मोगाच्यान जें कितें आज आमच्या काळजांत जर तर बरोवन आसा तें वायट आमचें तेंय तावन तेंच मेळ्ळें कितें येता तें भायर येता मोगाच्यान. आमी बरीं फळां दिवंक आमी शकता गी ना मोगाच्यान. आमी बरीं फळां दिवंक शकना. देखूनच आमी कोण जावन आसा आमी एक रूख वय गे न्ही. देव रूख आमचे तावनी मोगाच्यान देव बरीं फळां आशेता. आमचे तावन कितें आशेता बरीं फळां आशेता. देखूनच लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचया. लूक कितें म्हणटा पळया. लुकाच्या शुभ वर्तमान अध्याय 6 वळ 45 आमी काडया. 45 40 आनी 5 लूक चॅप्टर 6 वर्स 45 कितें सांगता बरो
मनीस आपल्या काळसाच्या बऱ्या भंडारांतली बरेंच भायर काडटा. आतां सांगिल्लें बरी. बरो मनीस, कोण मनीस? बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले कितें करता? बरेंच भायर काडटा. बरें आसल्यार मात्र ताचें तें बरें भायर येता. खोटो मनीस आपल्या काळसाच्या खोट्या भंडारांतले खोटेपणच भायर काडटा. काळसांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. पळया मोगोचेनो, तेंच मोगोचेनो काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस खंयच्यान उसारता? तोंडांत उसारता. देखूनच देवाचें उतार सांगता, तुजें काळीज भोव जतनायेन राख. तुजें काळीज भोव जतनायेन सांबाळ राख म्हणटा. कित्याक? देवान पळोवंक आमकां कितें भायलें रूप पळयता गे देव आमचें. देवाक आमकां भायलें रूप नाका मोगोचेनो. आमी कितलेय भायर तावन सोबीत आसूं दी, आमी कितेंय आसूं दी, भायर तावन मोठो लांब रुंद मोठो गिडतो दाटो मोठो आसल्यार देव तुका बिलकुल पळयना मोगोचेनो. देव तें पळयना. देवान म्हजें आनी तुजें कितें पळोवचें? काळीज पळयता मोगोचेनो. देवाक आमी कितलेय सोबीत आसल्यार देवाक तें नाका मोगोचेनो. पूण दावीद राय कितें पळयलें देवान? ताचे 8 जाण कितले आसले पूत? 8 जाण पूत आसले न्ही जस्सेचे. जस्सेच्या 8 जाणां पुता पैकी कोणाचें काळीज देवाक मानवालें? दाविदाचें काळीज मोगोचेनो देवाक मानवालें. ताच्या काळजांत कसलेंच वायट नातलें, कपटपणू नातलें मोगोचेनो. देखूनच देव देखूनच हो म्हजो मोगासो, हो म्हज्या माना सांगडो म्हणटा. कोणाक म्हणटा? दावीद रायाक म्हणटा, हो म्हजो माना सांगडो, हो म्हाका मानवाला. देखूनच आमकां जायते फावटी आमी पवित्र पुस्तकां वाचता, देव म्हजें काळीज दिसा तुजें काळीज म्हाका दी, दिल्ल दी. विक्रम भितर सांगलें न्ही, बिल्ल न्ही, आमी कितें दी जाय? दिल्ल दी जाय. देखून देवाक हर एक दीस आमचें काळीज जाय. देव काळजांत बिडार करूंक तो आशेता. देखून खंयसरी तो बिडार करूंक आशेना. देखूनच देवाचें उतार सांगतना मोगोचेनो आमकां वांकडें काळीज आसूंक नजो खंय. पळय देवाचें उतार कितें सांगता. आमी वाचया मोणयो बूक. वांकड्या काळजाच्या मनशांक देव कांटाळटा खंय. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 11 वर्स 20 आमी काडया. मोणयो अध्याय 11 ओळ 20 तें कितें सांगता पळय देवाचें उतार. वांकड्या काळजाच्या मनशांक सर्वेस्पर कांटाळटा. खंयच्या काळजाच्या मनशांक? वांकड्या काळजाच्या मनशांक सर्वेस्पर कांटाळटा खंय मोगोचेनो. देखूनच देवाचें उतार सांगता, ह्या संवसारांत आसलेल्या सर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज सर कपाटी खंय मोगोचेनो. देवच सांगता मनशाचें काळीज सर कपाटी म्हणटा. देखून हांगाय तेंच सांगता, वांकड्या काळजाच्या मनशांक देव कांटाळटा. पळयात कसलें वांकडें काळीज. आमी वाचया मोणयो अध्याय 6 आमी 14 काडया. मोणयो तस अध्याय 6 ओळ 14. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 6 वर्स 14. ताच्या काळजांत कोटेपण बरोवन आसा. पळय हांगाय सांगता, ताच्या काळजांत कोटेपण बरोवन आसा. बरें ना, कोटेपण बरोवन आसा. वायट येवजण्यो तो करता. पळय ह्या वायट येवजण्यो खंय ताच्यो. ताका केदाळा लगाड काडचें, ताका केदाळा अन्याय करचो, ताका केदाळा मोस करचें, ताका केदाळा फसोवचें, हेंच ताच्या काळजांत बरोवन आसा. दुस्मानकायेची बी तो होमता. तेंच दुस्मानकाय काळजांत बरोवन दवरला ताणें. तेंच तो बी कितें करता? वमता म्हणटा. काळजांत दुस्मानकाय दवरल्या. देखून तेंच दुस्मानकायचे बी तो वंपोवन आसा. काळजांत मोग ना, काळजांत मोग ना मोगोचेनो. देखूनच देव पळयता वांकड्या काळीज असलें देवाक मानवाना तसलें काळीज आसा जाल्यार. वांकड्या काळीज म्हळ्यार सर्वेस्पराच्या उतराच्या विरोध वेचें. देवाक मानवाना तसलें काळीज असलें काळीज आज म्हजें तें तुजें तें आमचें तें आसा जाल्यार मोगोचेनो देव कितें करता गे तें काळीज कांटाळटा. आनी मुखार 11:20 मोणयो 11:20 पाटये. निर्दोष सालयेची मनशां ताका प्रसन्न करतात. कोणाक प्रसन्न करतात? खंयच्या सालीची मनशां देवाक प्रसन्न करतात काय? निर्दोष सालीची मनशां देवाक प्रसन्न करतात. देव तांचे तावन संतोष पावता खंय मोगोचेनो. देखूनच जर तर आज म्हजी आनी तुजी साल निर्दोश आसा जाल्यार देव कितें करता? देव खुशी पावता. देखूनच देवाचें उतार सांगता, एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी सांबाळी जाय जाल्यार कितें करी जाय? देवाच्या उतरांक पाळो दी जाय मोगोचेनो. आज आमचें काळीजी निर्दोशी आमी दवरी जाय जाल्यार हाका एकच कारण, एकच कितें जावन आसा? देवाचें उतार मोगोचेनो. देवाच्या उतरा वरवीं मात्र मोगोचेनो आमचें काळीज आमी निर्दोशी कसलेंच दोश नासलेल्या बरी आमी दवरूंक प्रयत्न करूंक
जाता आका देवाच्या उतरा वरवीं मात्र मोगाच्यान देखूनच न्ही दावीद तरणाट सांगिल्लें दावीदरायन निर्दोशी मनीस तरणाटो मनीस जायते तरणाटपणाच्या वेळार मोगाच्यान ह्या तरणाटपणाच्या त्याच्या वर्सांनी ताणें कितें करचें वांकडी वाट ताणें धरची ताणें सुकोवन पडचें मोगाच्यान देखून तरणाट्या मनशांक देवाचें उतर प्रत्येक तरान सांगता देवाच्या उतराक पाळो दिल्ले वरवीं मात्र मोगाच्यान कितें करूंक शकता साल निर्दोशी पाळोवंक सकता मोगाच्यान ते सुपरी मोगाच्यान आमी जर तर देवाचें उतार आमच्या काळजांत जर तर आमी बाळगोवन दवरता तर आमी आमची साल कशी जावंक पावता निर्दोश कित्याक देवाच्या उतरां सकट साध्य जाता की ना देवाच्या उतरांक सर संगती साध्य जायते पटी आमी चिंता मोगाच्यान तें करूंक जायना हें करूंक जायना तें सोडूंक जायना हें सोडूंक जायना म्हणून जायते पटी आमी हेरांक बोट दाखयता तो मनीस बदलोवंकच साध्य ना तो केदाळा सुदरोवंक पुरो तो सुदरोवचेच साध्य ना तो तसोच तो असोच म्हणून आमी चिंता पूण देवाक सर संगती साध्य मोगाच्यान देवाक कितें आसल्यान एक कितें म्हणटा दुबळो आसलेल्यांक ग्रेस्त करूंक एका खिणा भितर साध्य ग्रेस्त आसलेल्याक दुबळो करूंक एका खिणा भितर साध्य देवाक सर संगती साध्य मोगाच्यान फाल्यां सकाळीं तुज्या देगेन बसलेलो फाल्यां सकाळीं कितें जातलो म्हण तुका कळीत ना पूण आमी ताका पळयता जाल्यार कशें पळयता तो तसो वो वसो तो तसो म्हणून आमी पळयता ताच्या काळीज आमी पळयता गी बायलांतल्यान तुका बरो रफ तो दिसूंक पुरो बायलांतल्यान तुका तो बरो जोर दिसूंक पुरो पूण आमी बायलांतल्यान पळयता तसो म्हूण पूण देव ताचें काळीज पळयता मोगाच्यान तेच बरें परत वास 11:20 वांगड्या काळजाच्या मनशांक सर्वेस्पर कांटाळटा निर्दोश सालयेची मनशां ताका प्रसन्न करतात ताका प्रसन्न करतात मोगाच्यान देखूनच आज देव आमचे तावन आशेता मोगाच्यान आज आमी त्या वांकड्या सालीच्या काळजाच्या बरी आमी आसूंक नसो आमी आमचें काळीज कशें आसा जाय देवाचें उतार बरोवन दवरलेलें काळीज आसूंक जाय हर एक दीस आमी देवाचें उतार आमी हांगा आयकता मोगाच्यान आमी इल्लेशें बरोवन दवरूंक प्रयत्न करता प्रयत्न केल्यार भोव बरें जायते पटी आमी कितें करता ह्या कानांत आयकून ह्या कानांत आमी सोडता तें काळजांत वचना काळजांत येता गी काळजांत तें वचना मोगाच्यान आमी प्रयत्न करूंक जाय जायते पटी आमकां कश्ट मारता दुसरें आमकां बरें उडास आसता ओल्ड पिक्चराचें बरें सांग म्हळ्यार बरें कांता रप्पा उडास येता गी ना ओल्ड पिक्चराचें पयलींचें पुरा तें खंय आसा तें तें बरें कर न्हू बरें धरलो केदोळाचें चांगलें तें आमकां बरें उडास आसता मोगाच्यान पूण देवाचें उतार आमकां उडास आमी दवरिना देखूनच हांगा जेजू सांगता मोगाच्यान आमी देवा कोणाच्या एकवटांत रावूं जाय हें सगळें साध्य मोगाच्यान आज आमी बरीं फळां दिवंक साध्य जेजूच्या एकवटांत रावल्ल्या वरवीं मात्र साध्य कित्याक तो कोण जावन आसा पळया आमी वाचया जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 15:5 कितें सांगता पळया वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना पळया मोगाच्यान हें उतार हांवें आनी थंय उडास दवरिची जेजू सांगता म्हजे थंय रावता कोण तो परत वाच जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना पळया मोगाच्यान देवाचे उतर आमकां सांगता आमी जेजू विणे कांयच करूंक शकना की खंडीत मोगाच्यान जर तर मोगाच्यान त्या जेजूक आमी वळखना ज्या जेजूक आमी स्विकार करिना जर तर त्या जेजूक सोमी देव म्हूण आमी मानून घेना खंडीत मोगाच्यान आमी कितेंच करूंक बिलकुल आमी शकना त्या जेजूचेर जर तर आमी बावर्थ दवरना बरवसो दवरना पत्तेणी जर दवरना विश्वास त्या जेजूचेर दवरना आनी त्याच जेजूक म्हजो सोमी तो क्रिस्त तो मागलेलो तो तेला आयलेलो म्हणून आमी त्या जेजूक स्विकार करिना तर मोगाच्यान खंडीत हांव आनी तूं फळ दिवंक तुमी म्हजे विणे कितेंच करूंक शकना साध्यच ना कित्याक सांगा आमी जेजू विणे कितेंच करूंक शकना आज हे देवान सगळी पृथ्वी सगळी सृष्टी आज रचल्या जाल्यार कोणा मरिफात रचल्या जेजू मरिफातच मोगाच्यान जेजू मरिफातच रचल्या बापान सगळें केलां ताच्या पुता मुखांतरच देखून जर तर त्या पुताक आमी वळखना त्या पुताक आमी स्विकार करिना त्या पुताक आमचो देव म्हूण स्वामी म्हूण आमी स्विकार करिना तर आमी खंडीत कितेंच ताचे विणे करूंक आमी बिलकुल
सखान हांव मोगाचें कित्याक पाद्र्यापूत सांगता न्ही जेजू समे आमकां तारण ना जाल्यार आमकां मरण जेजू समे आसल्यार आमकां उजवाड ना जाल्यार आमकां काळोख जेजू समे आसल्यार आमी जॉली ना जाल्यार काली जेजू समे आसल्यार पेस्त ना जाल्यार आनी कितें जेजू समे आसल्यार हिरो जेजू समे आसल्यार हिरो कित्याक जेजू आमचो हिरो जावन आसा तोच आमचो हिरो आनी जेजू समे ना जाल्यार झिरो जेजू समे आसल्यार आमकां पेन्शन जेजू समे ना जाल्यार आमकां टेन्शनच मोगाचें न्हू जेजू आमचें तें ना जाल्यार आमकां केदाळा पळयलें टेन्शनच जेजू आसल्यार आमकां पेन्शन सुटका जेजू समे जिवीत ना जाल्यार जेजू समे ना जाल्यार आमकां मरण केस्त पळय जेजू समे आसल्यार आमकां सुटका मोगाचें न्हू जेजू बांदिल्लें सगळें सुटयता आनी तो आनी एकलो आमकां आनीक बांदूंक आमकां बांदून घालचो पळयता आमकां तो आनीक न्ही आनीक बांदपा सारतालें दवरचें आनीक आमकां बांदून घालचें सांगलें न्ही टायट बांदचें पूण जेजूनी बांदिल्लें कोणाक कितें कितें करूंक आयलां सुटूंक आयलां सूट देखून सुटका जेजू तावन मेळटा मोगाचें हें सगळें जेजू वरवीं देखून विथ जीसस एवरीथींग विदाउट जीसस नथींग समान हें तुमी इंग्लीश मिडियम विथ जीसस एवरीथींग मोगाचें न्हू विदाउट जीसस वी आर नथींग आमी कांयच ना मोगाचें न्हू देखूनच मोगाचें न्हू आज सगळें देखून जेजू देवाचें उतर स्पश्ट सांगता तुमी म्हजें विणें कितेंच करूंक सकना बिलकूल सकना आमी जेजूक देगेक दवरून दुसऱ्या कोणायक आमी मुखार दवरता एक इसिली काडीक आनी तिसिली काडूंक आमच्यान जावचें ना साथ दिसना देवान रचलां सगळें आज आमकां जिवीत दिलां जाल्यार सगळें ताच्या पुता मरिफात आमकां दिलां पळया देवाचें उतरच आमकां सांगता जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 to 4 जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळ 3 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्ल्यो पळया सोर वस्तू ताच्या मरिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीय वस्तू ताचे विणे आयलेली ना हे आमी उडास दवरचे रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना म्हणटा सगळें ताच्या पुता मुखान देवान रचलां ताचे विणे आयलेली ना रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो रचलेल्या हर एक वस्तून कोणा मरिफात जीव जोडलो जेजू मरिफात जीव जोडलो आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो म्हणटा तो कोणी न्हय मोगाचें न्हू तो कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त मोगाचें न्हू सगळें देवान ताच्या मरिफात रचलां मोगाचें न्हू देखूनच आज आमी जिवंत आसांव जाल्यार कोणा वरवीं आज आमी जिवंत आसांव पळया देवाचें उतारच आमकां सांगता आमी पळया आमी जियेतांव जाल्यार कोणा मरिफात सांग पावलो कुरिनकारांक बरोवन सांगता कुरिनकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 8 ओळ 6 तावन आमी वाचया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 6 आमी ताचे तावन सर्गी तावन वस्तू आयल्या थंय तावन वाच ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात कोणा तावन आयल्यात जेजू क्रिस्त मरिफाताचे तावन सोर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेतांव आनी आमी कोणा दर्शन वेतांव ताचेशी आमी वेतांव आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त ताचे समोर सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांतर आमी जियेतांव कोणा मुखांतर आमी जियेतांव की आज हांव आनी तूं जियेतांव जाल्यार मोगाचें न्हू तेच पुता मुखांतर आमी जियेतांव कित्याक ना जाल्यार आमी ताचे विणे कितेंच करूंक आमी सकना मोगाचें न्हू देखून जेजू स्पश्ट सांगता जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र मोगाचें न्हू आमकां सगळें करूंक आमकां देवान कितें बसयलां तें सगळें आमकां मेळटा सगळ्यो बसवण्यो मोगाचें न्हू देवान ताच्या पुता मारिफात केल्यात ह्यो सगळ्यो बसवण्यो देखूनच हांवें सांगलें न्हू उडलो सुरवेचेर देवान सगळें आमच्या कोणा पासत तें करून दवरलां आमच्या हिता पासत आमच्या बऱ्यापणा पासत न्हय आमच्या केस्ती पासत आमकां देवान करून दवरलां देखून हें सगळें आमी जोडीचे जाल्यार जेजूच्या एकवटांत आमी ये जाय जेजूच्या एकवटांत जर तर आमी येना जाल्यार हें आमकां कांयच आमकां मेळना मोगाचें न्हू देखून सांग पावलो कोलोसेकारांक बरोवन सांगता ताच्या मरिफातच अस्तित्वाक आयला म्हणटा सगळें पळया कोलोशियन चॅप्टर 1 वर्स 17 कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 17 कितें सांगता पळया सर रचना जावचे पयले तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसात तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे
पवित्र सभेचे पळया मोगचनो देवाच्या उतरांगा स्पष्ट सांगता आमचो देव कोण जावन आसा अस्तित्वांत नातलेले अस्तित्वाक आडसो देव आमचो जावन आसा आमचो देव कोण जावन आसा मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव जावन आसा तर ह्या देवान अस्तित्वान नातलेले अस्तित्वाक आडला जाल्यार कोणा मरिफात जेजू क्रिस्ता मरिफात मेल्ल्यांक तो जिवंत उठयताय जाल्यार तो कोणा मुखांतर जेजू क्रिस्ता मुखांतर मोगाचें पळया सगळें देवान करचें सगळें जेजू क्रिस्ता मुखांतर देखूनच हांगा देवाच्या परत वास तिसवळ सरसना जावचे पयले तो आसलो सरसना जावचे पयले तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसा सगळें ताच्या मरिफातच अस्तित्वांत आसा तोस मस्तक कुडीचे तोस मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे पवित्र सभेचे तो मस्तक जावन आसा मोगाचें पळया आनी कितें सांगता सांग पावलो कोलोसेगरांक बरोवन तो कितें सांगता पळया आमी वाचया कोलोशियन चॅप्टर 2 वॉज अध्याय 2 ओळ 9 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 9 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया कितें सांगता पळया कित्याक ताचे ते मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता पळया मोगाचें हांगा आमकां देवाचें उतर स्पश्ट दाखोवन दिता देवाचें उतर सांगता ताचे सोवे मात्र म्हणटा देवाचें उतर ताचे सोवे कितें वाचलें तुवें ताचे ते मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता पळया मोगाचें ताचे ते मात्र दुसऱ्या कोणाय तेनी सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडा करता कित्याक देव संपूर्ण जावन आसा तेच परी जेजूय संपूर्ण मोगाचें देव परिपूर्ण तेच परी जेजूय परिपूर्ण मोगाचें देव सत्यवंत जेजूय सत्यवंत जावन आसा देव उजवाड जेजूय उजवाड मोगाचें हे सगळें कोणा तें दिसून येता जेजू तें दिसून येता मोगाचें देखून ताचे तें मात्र म्हण दिलां ताच्या उपरांत कोणी ना देवा कोण देवाच्या पुता वरवीं मात्र हें साध्य देवदूतां सयत हें ना मोगाचें देवदूतां सयत हें ना देवदूतां सयत हें दिसून येना कित्याक म्हळ्यार पळया देवदूतां प्रास देवाक कसो रचला खंय जेजूक आमी वाचया तातूंत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 5 तावन 6 पर्यंत आमी वाचया हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 5 to 6 दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केन्ना तरी मुळे आसा पळया दुता भितरल्या कोणाय की तरी देवान केन्नाय तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत तूं म्हजो पूत दुतांक म्हळां गे देवान ना हांगा स्पश्ट सांगता तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुमकां जल्म दिला आयच्या दिसा हांवें तुमकां जल्म दिला कोणाक जल्म दिला काय बापान तुमकां पुता जल्म दिला वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो पळया कोणच्याय दुताक देवान सांगूंक ना हांव ताका बाप जातलो तो म्हजो पूत जातलो म्हण दुताक हें सांगूंक ना मोगाचें हे पुताक सांगला आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं देवाचे सगळे दूत जेजूक नमस्कार करीजे म्हणटा सर्गार आसलेली सगळी पौज मोगाचें कोणाक नमस्कार करीजे जेजूक नमस्कार करीजे म्हणटा जाली किती वळ तातूंत 13 वास 13 कितें सांगता पळया 13 दुताक देवान हे परी म्हणलें आसा खंयच्याय दुताक जावं दी सर्गार इतले दूत आसात न्ही कितले दूत आसात पूण हांगा देवाचो उतर सांगता खंयच्याय दुताक देवान हे परी म्हणलें आसा बोस तूं म्हज्या उजव्याक पाडाव कर तुज्या वैरींक तुज्या पांयांतळा हांवें घालीसर पळया बोस म्हज्या उजव्याक आनी पाडाव कर तुज्या वैरींक तुज्या वैरीक तुज्या पांयांतळा तुज्या पांयांतळा घालीसर खंयच्याय दुताक सांगूं ना मोगाचें पूण पुताक सांगलां देखून तो एक मात्र ताचे ते मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता आता पाटी ताचेच उद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुम्ही पावल्यात ताचेच उद्देशी मोगाचें आमी जिविताच्या
संपूर्णतेक पावल्या पुरा पळय आमी हांगा आमकां आमी उतार वाचता आसतना आमी हाचे विशीं दिल्लें ध्यान करीचे ताचे उद्देशी ताचे उद्देशी ताचे उद्देशी ताचे उद्देशी ताचे मरिफात ताचे मुखांतर ताचे मुखां ताचे म्हळ्यार कोण सगळे जेसू मरिफात मोगचनो सगळे जेसू मरिफात देखून जेजूक सोडून मोगचनो आमी कोणायच्या एकवटांत रावूंक ना देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता म्हजे विने तुमी कितेंच करूंक सकानांत देखून ताचे उद्देशी जिविताच्या संपूर्णतेक तुमी पावल्यात तोच सर्व अधिकाराचे आणि पदवेचे मस्तक तोच सर अधिकाराचे आणि पदवेचे मस्तक जावन आसा मोगचनो देखून सर्व दूत अधिकारी आणि सक्ती कोणाक काल जातात जेजूक काल जातात मोगचनो ताका काल जातात कित्याक सर्गार आनी पृथ्वेर आनी पाताळात सयत ताका कितें आसा पदवी आसा मोगचनो ताका मात्र देखून हर एकल्यानी दुतांनी सयत जावं दी आमी सयत जावं दी कोणी तो जावं दी कितलोय भाग्यवान कितलोय पवित्र जावं दी ताका मात्र एकल्याक नमस्कार करूंक आसा ताका ताचे मुखार आमी कालती जावंक आसा देवदूत सयत ताका कालती जातात सक्त्यो सयत ताका काल जातात पूण हांवें आनी तुवें कोणाक काल जाय पळय देवाचें उतर सांगता जाकोबाचें पत्र अध्याय 4:10 जेम्स चॅप्टर 4:10 सोम्या समोर तुमकांच खालती करा आणि तो तुमकां उंच उबारतलो सोम्या समोर कोणाक आमी कालती करीचे काय आमकांच आमी कालती करीचे म्हणटा देवाचें उतार मोगचनो पळया सोम्याच्या मुखार जर तर हांव आनी तूं कालती जाता तर मोगचनो आमकां तो कितें करता उंच उबारता कित्याक ही कृपा कोणाक मेळची कालत्यांक देव कितें दिता कालत्यांक देव कृपा दिता गर्व्यांक कितें करता देव आड रावता मोगचनो कित्याक तो आमकां उंच उबारता तो जिवंत आसा मोगचनो आमचो सोबी जेजू क्रिस्त कितें जावन आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत आसा मोगचनो देखून त्या कोण आमकां उंच उबारता ताच्या एकवटांत आमी रावंक आसा दुसरी कोणी आमकां उंच उबारतात गे ना जर तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावना आसतना दुसऱ्या कोणाच्या एकवटांत रावता जाल्यार खंडीत ती कोणी आमकां उंच उबारूंक सकनात मोगचनो खंयचोय सांत जावं दी खंयची सांतीन जावं दी कोणी तो जावं दी आमकां ती उंच उबारूंक बिलकुल शकतात गे ना कित्याक तांकां आमचे विशयी म्हजे विशयी तुजे विशयी कळीत आसा गे तांकां कळीत ना हांव कोण तूं कोण म्हण तांकां कळीत ना मोगचनो ती आमकां वयर व्हरूंक उंच उबारूंक बिलकुल सकनात ती आमकां जेजू सरशीन व्हरूंक शकतात गे ना जेजू सरशीन आमकां देवा सरशीन आमकां आपोवन व्हरचें कोणें देवा सरशीन आमकां वचूंक वाट दाखोवची कोणें देवाची वळख करून आमकां दिवची कोणें देवाक आमी पळयलां गे देवाक आमी पळोवंक ना मोगतनो देखून जेजू सरशीन बापा सरशीन वचूंक आमकां वाट तयार करची कोणें जेजून मोगचनो जेजून म्हणालें हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात तुमी गेल्ल्या शिवाय कोणाचे बापा सरशीन वचूंक जायना म्हणटा देवाचें उतार वाच ती वचू जॉन 14:6 आमी वाचया जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना कोणाच्यानी बापा सरशीन तुमकां वचूंक जायना म्हणटा मोगचनो देखून देवाचे उतार कितें सांगता आमी पळया आमी जॉन 15:7 कितें सांगता आनी कितें देवाचे उतार जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आमकां कितें मेळ सांगता देवाचे उतार आमी पळया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमकां कितें देवाचे उतार आमकां सांगता आमी पळया तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें पळया मोगचनो जर तर आमी कितें वाचलें तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत म्हणटा तर आतां मुखली ओळ पळया आनी ताचे ते रावन आसलेलें आमकां कितें म्हणटा पळया तांची वयली ओळ वास 6वी ओळ वास 6 म्हजे ते रावन आसलेल्याक फांट्या बरी कातरन उडयतले आनी तो सुकून वेतलो तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून आसतात पळया जर तर आमी जेजू थंय रावन आसल्यार कितें जाता काय आमकां सुक्या फांट्या बरी कातरन उडयतले म्हणटा मोगचनो देवाचे उतार पूण ताजे थंय रावल्यार तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें तुमी कितेंय मागयेत तें तुमकां मेळटलें तर पयलें स्टेप कितें जावन आसा आमी पयलें कोणा थंय रावंक आसा जेजू थंय आमी रावंक आसा
जेजूक आमी आमचो स्वामी म्हूण आमी स्विकार करूंक आसा आनी तितलेंच न्ही ताचें उतार आमचें थंय रावूंक आसा की ना खंडीत ताचें उतार आमचें थंय रावूंक आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता जर तर मोगाचें न्हू आमी जेजूक स्विकार करिना पयलेंच आमी जेजूक स्विकार करिना आनी जेजूचें उतारय आमी स्विकार करिना तर आमकां जाय जाल्लें मेळटा गी आमी कितेंय मागिल्लें मेळटा गी ना मोगोचें न्हू जर तर आमी जेजूचें उतार आयकून त्या जेजूक आमी स्विकार करता आनी तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून आनी तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून मोगोचें न्हू आमी खंडीत त्या आमी बरें फळ दिवंक जाता की ना आमी बरें फळ दिवंक शकता की ना आमी फळ दिवचें तसले फांटे जाता की ना खंडीत आमी फांटे जाता मोगाचें न्हू जर तर आमी पळया कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार जेजूचें आमी ओडोली सांगलें फारिजेव आनी शास्त्री हे देवाचें उतार कितें करनातले देवाचें उतार ते आयकनातले मोगाचें न्हू ते स्विकार करिनातले ओडोली सांगलां ते उतार ते सत मानिनातले कित्याक तांच्या काळजांत ते प्रवेश ते जायनातले कित्याक म्हळ्यार ते कितें म्हणटाले जेजू तांकां सांगतालो जेजू बापाच्या विशयान तांकां सगळें कळीत करतालो मोगाचें न्हू हांव कोण सगळें हांव कित्या पासून आयलां हें सगळें जेजू तांचे लागीं बापा विशयान तो कळीत करतालो देखूनच त्या वेळार ते सतमानी देखून ते म्हणटात आमी कोण आमी अब्रामाचे संततीचे आमचो बाप अब्राम देखून हांगा सांगता तुमी कित्याक म्हळ्यार तांचे तीं उतरां रावानातली देखूनच हांगा जेजू तांकां कितें सांगता पळया आमी वाचया जॉन 8:37 त्या वेळार जेजू तांकां कितें जाप दिता जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 8 ओळ 30 आनी 7 आमी काडया जॉन चॅप्टर 8:37 तुमी अब्राहमाची संतत म्हूण हांव जाणा पूण म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगानात देखून तुमी म्हाका जे विशीं मारूंक सोदतात पळया मोगाचें न्हू देखून ते म्हणटात जेजू तांच्या लागीं उलयता मोगाचें न्हू पूण जेजूक ते आयकूंक ते तयार नात ते म्हणटात आमी अब्रामाच्या संततीचे देखून आमी कोण अब्रामाची संततीचे म्हणटात देखूनच ती उतार खंय वचनातली तांचे भितर रिगानातली भितर म्हळ्यार खंय तांच्या काळजा भितर ती रिगानातली मोगाचें न्हू देखूनच आज देवाचें उतार सांगता हांगा देवाचें स्पश्ट सांगता आज हांगाय मोगाचें न्हू आज आमी हांगा देवाचें उतार परगट करता आयकल्लें हर एक उतार मोगाचें न्हू आमचे थंय खंय रिगा जाय आमच्या काळजांत रिगा जाय पावलो स्पश्ट सांगता न्ही कोलोसेगरान बरोवन क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं दी भरपूर तरांनी बरोवन आसूं दी म्हणटा तेंच दाविदी सांगता तुजेर हांवें पाताक करिना जावंक तुजें उतार सदांच म्हज्या काळजांत हांव बाळगोवन दवरतां पळया खंय बुकान बरोवन दवर म्हणून सांगूना हर एक उतार हांवें आनी तुवें ह्या मंदिरांत देव ह्या मंदिरांत बिडार करता हें कोणाचें मंदीर देवाचें पवित्र मंदीर आमी जावन आसा मोगाचें न्हू खंयच्याय मनशांनी बांदलेला तो देवाळांनी तो बिडार करिना देखून ह्या मंदिरांत तो बिडार करूंक तो आशेता कित्याक म्हळ्यार देवानच सांगिल्लें कित्याक म्हळ्यार खंय बरोवन दवरीचें उतार म्हणून कित्याक म्हळ्यार खंय आमी कोंसोवन दवरीचें खंय आमी जोगोवन दवरीचें खंय आमी बाळगोवन दवरीचें कित्याक म्हळ्यार आमी पयलें मोइजे होरेब पर्वतार म्हळ्यार सिनाई पर्वतार देवा लागीं तो कितें करतालो उलोवंक खंय येतालो तो सिनाई पर्वतार तो येतालो मोगाचें न्हू कित्याक ताच्या परचेक देवान कितें दिल्लें कायदे उपादेश नियमा आज्ञा हें सगळें कोणें दिल्लें देवान मोइजेक दिल्लें कोणाक इस्रायल परचेक तांच्या लोकांक मोगाचें न्हू आनी तांकां फरमायलें तेन्ना देव कितें सांगता ही फरमायिल्लीं तुवें उतरां तुवें खंय जगोवन दवरीचें म्हूण पळया सांगता देवाचें उतर आमी वाचया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6:4-7 द्वितीनियम अध्याय 6 ओळ 4-7 पर्यंत आमी वाचया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 6:4-7 आयक इस्रायेला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तीन सर्वेस्परांक तुज्या देवाचो मोग कर ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत कोणसून दवर पळया ही आज उलयता ती उतरां खंय बरोवन दवरूंक तुज्या काळजांत बरोवन दवरीचें म्हणटा देवानच सांगलां मोगाचें न्हू आमी उलयल्लें देवाचें उतार हर एक उतार आमच्या काळजांत बरोवन दवरूंक देवाचें उतार आमकां उलो दिता पळया आतां आमी
जोबाच्या विशयांत पळया जोबानं हे देवाचें उतार खंय बरोवन दवरलें पळया जोब चॅप्टर 23 वर्स 12 जोबाचो पुस्तक अध्याय 20 आनी 3 वळो 12 कितें सांगता पळया तुज्या वंटाच्या आज्ञातावन हांव पयस सरूंक ना तुज्या तोंडाची उतरां हांवें म्हज्या काळजांत दवरल्यात खंय दवरल्यांत खंय हांवें म्हज्या काळजांत दवरल्यांत म्हणटा पळया मुगाचेनो देखूनच हांगा दावीद राय पळय आतां दाविदा विशयान ती सांगचें जाल्यार दावीद रायान सर्वेस्पराची उतरां खंयसर बरोवन दवरलीं पळया धर्मशास्त्र खंय बरोवन दवरलें म्हणटा पळया आमी वाचया किर्तन 40 वळो 8 आमी काडया साम 40 वर्स 8 थंय कितें सांगता तुजे कुशीक पाळो दिवंक म्हाका संतोश तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या काळजांत आसा तुजें धर्मशास्त्र खंय आसा खंय म्हज्या काळजांत आसा मोगाचेनो कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पर देव दाविदा थंय आसलो मोगाचेनो कित्याक म्हळ्यार हर एक उतार दावीद कितें करनासलो ताच्या नियाळ करतलो तितलेंच न्ही देवाच्या उतरांचो मोगी करतलो म्हणटा देवाचे उतार सांगता देवाच्या उतरांचो ताका मोग आसलो देवाचे उतार तो नियाळ करतलो मोगाचेनो देखून तो म्हणटा सर्वेस्पर लागीं तो मागतलो मोगाचेनो सर्वेस्पर देव सदांच ताच्या सांगाता आसतलो दावीद राय कशें सर्वेस्पर थंय आसतलो गी तशेंच मोगाचेनो सर्वेस्पर देवी दाविदा सांगाता आसतलो आनी जें कितें दाविदान तें मागतलो तें सगळें देव ताका दितलो मोगाचेनो देव ताका दितलो केदाळे पळया दावीद राय इतलो एक बरो झुजारी जावन आसलो आनी तो झुजोंक वता आसतना मोगाचेनो ताच्याच स्वंत कुशेन तो वचनातलो आपूण एक झुजारी म्हाका बरी जाणवाय आसा म्हाका बरी बुदवंत आसा म्हणून म्हाका बुदवंतकाय आसा म्हणून आपल्याच बुदवंतकायेंत आपल्याच जाणवायेन तो मॅट काडिनातलो मोगाचेनो मुखार कित्याक म्हळ्यार तो बरो हेळिल्लो खंय ताका झुजचें म्हण ताका सगळें कळीत आसलें जाल्यारय तो कोणाची सलाह घेतलो देवाची सर्वेस्पराची सलाह घेतलो सर्वेस्पराचें मार्गदर्शन तो घेतलो मोगाचेनो सर्वेस्परा आतां आमी ह्या झुजाक वसयत गी हांवें म्हाका जीक मेळटा गी ह्या झुजाक गेल्यार म्हणून तो देवा लागीं देवाच्या संपर्कार तो आसलो मोगाचेनो आनी देवा लागीं तो मागतलो आनी देव ताचे मागणे तो आयकतलो आनी देव ताका कितें जाय तें सगळें ताका दितलो गोल्यो ताच्या मुखार येता आसतना कसो गेल्लो तो सर्वेस्पराच्या नांवान गेल्लो इतल्या व्हडल्या गोलियाताक इतलो आमचो कुंटा पसकू जाता गे दावीद राय कोणा वरवीं साध्य सगळ्या इस्रायल परचेक मोगाचेनो आपणाचो आमच्या लागीं देव आसा इस्रायलाचो देव सत्यवंत देव पदवेन भरलो देव म्हण सगळ्या इस्रायल परजेक सगळ्या संवसाराक दावीद राय वळख करून दिता मोगाचेनो पळया कित्याक देव ताच्या सांगाता आसलो देव उलयताना देव ताचें मागणें आयकतालो सांगात आसलो आज तसो सर्वेस्पर देव आमच्या सांगाता ना गे कशें दाविदा सांगाता आसलो जाकोबा सांगाता आसलो इजाका सांगाता आसलो तसो देव आज म्हजे सांगाता तुजे सांगाता आसा मोगाचेनो कित्याक तो जो आसा तसो हांव म्हणलो सर्वेस्पर देव आसा देखून तो आज आसा म्हणल्या वरी आमी हांगा आसाव ना जाल्यार आसता आमी हांगा तो आसा म्हणल्यार आमी हांगा आसाव ना जाल्यार आमी आसते ना तो आमच्या लागीं उलयता तो जिवंत आसा देखून आमी सगळें काम देगेक दवरन आमचें कितें राटावळी देगेक दवरन खंत दूख बेजाराय काणगे वचें काणगोन आमी हांगा आयले हांव कित्याक वयतलो एकलो आसल्या वरवीं मात्र आज आमी हांगा आयले हांव तो जीव आमचो जेजू जिवंत नातलो जाल्यार आज आमी हांगा आसता हांगे बिलकूल आमी हांगा कित्याक आमी येजे आमी बेश्टे बसून वचत जाय आसले ना हांगा उलयल्लें हर एक उतरां तो आमचें आयकता आमकां कितें जाय आमच्या गरजांक तो पावता कितेंय गरज काणगोन आमी हांगा येता आनी ती गरज ताच्या मुखार आमी दवरता कित्याक त्यो गरज्यो ताका सांगता आसतना आमच्या गरजेक आमच्या उल्याक तो कान दिता मोगाचेनो देखूनच आज आमी सगळीं हांगासर आजार आसा आमचो देव जिवंत आसा आज आमचें कितलें वर्तें भाग मोगाचेनो त्या जिवंत देवाचें आज आमी आराधन करता त्या जिवंत देवाक आमी आयकोन आसा कोरोडांनी देव आसात पूण एकलो मात्र तांतू आमार कोरोडांनी 33 करोड देव आसल्यार तांतू एकलो मात्र तो जावन आसा म्हजो आनी तुजो देव आमचो देव तसो जावन आसा मोगाचेनो जेसू क्रिस्त आमचो देव जावन आसा देखूनच तुवें खंय वाचलें निमाणे किर्तन 14:8 परत वाचमें तुजे कुशीक पाळो दिवंक म्हाका संतोश तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या
काळजांत आसा ते सुपरी मोगाच्यान हांवें सांगलें कसो दावीद राय सर्वेस्परा लागीं मागतलो गी आनी मागलें सर्वेस्पोर देव ताका सगळें ताका दितलो मोगाच्यान ते सुपरी मोगाच्यान आज जेजू तो दावीद राय सर्वेस्परा थंय आसलो देखून देव ताका मागल्लें दितलो देखून आमी पयलें सर्वेस्परा थंय आसा जे देखून हांगा जेजू सांगता तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमी मागलें आमकां देव जेजू खंडीत दिता दावीद राय कशें दिलें तशें बरी तो आमकांय दिता मोगाच्यान देखूनच जेजून आमकां सांगला न्हय कशें आमी मागा जाय म्हूण पळया लूक सांगता लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 11 वळू 9 to 13 आमी काडया लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13 देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्या मागा आनी तुमी घेतल्यात 10वी वळवा आसात कित्याक मागता तो हर एकलो घेता मागता तो कितें करता हर एकलो घेता मोगाच्यान तर आमी कोणा लागीं मागा जाय बापा लागीं आमी मागा जाय मागणें कोणा लागीं बापा लागीं बाप कोणा मुखांतर आमकां दिता जेजूनच सांगलां तुमी म्हज्या नांवान कितेंय बापा लागीं मागशा जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो मध्यस्थ कोण मिडिएटर कोण सगळें ताच्या मुखांतरच मागणें हांवें वडोले सांगलें सगळें ताच्या मरिफात मागतना जाल्यार सगळें ताच्या मरिफातच वसा जाय पळया तर मागतल्यांक आमचो सर्गींचो बाप दिता गी ना दिता कितें दिता पळय 11 वळवास तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासली बदलाक जीवदाळ दीत बापूय कोणी खंयचो एक बापूय मासली मागीत जाल्यार ताका मासले भोवतो जीवदाळ दिता गे उरी ना मोगाच्यान पळय तशेंच वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत ताका तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत दिता गे ना कोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जाय पळया मोगाच्यान तर आमकां पवित्र आत्मो जाय जाल्यार आज देवाचे उतार जेजू कोणा लागीं आमकां सांगता मागूंक सर्गींच्या बापा लागीं आमकां मागोंक सांगता मोगाच्यान बाप दिना गी दिनासतना रावात गी खंडीत तो आमकां ताच्या भुरग्यांक तो दिता मोगाच्यान ताणें आमकां पवित्र आत्मो कसो दिला हांगा सांगलें न्ही कितल्या मापान तो आमकां धराळ मापान ताणें आमकां दिला मोगाच्यान कितल्या मापान तूं आमकां दिना जायत गी म्हणून आज तोच पवित्र आत्मो मोगाच्यान बापान ताच्या पुताक कितलो दिला कसो दिला धराळ मापान पळया आमी वाचया कसो दिला पळया जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 3 ओळ 30 आनी 4 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 34 कितें सांगता जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता कारण देवाची उतरां कोणाक देवान धाडला ते हेडिंग वास कोणाक धाडला सर्गींत तावन देवुल्लो जेजू सर्गींत तावन देवुल्लो जेजू देखून तो कोणाक धाडला ताणें सर्गींत तावन जेजूक ताणें धाडला आनी तो कितें उलयता देवाची उतरां उलयता कारण देव ताका पवित्र आत्मो दिताना माप मेजाप नासतना दिता पळया मोगाच्यान देव ताका पवित्र आत्मो दिताना माप मेजाप नासतना दिता खंय मोगाच्यान आज तोच पवित्र आत्मो मोगाच्यान देवान आमचेरी धराळ मापान वतला उदंड मापान वतला तर वो पवित्र आत्मो देवान आज कोणा मरिफात आमकां वतला आमचेर वतला पळया देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळया तिताक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 6 तिताक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 ओळ 6 हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंतरा जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमचेर ता दोशी मापान धाडला तर वो पवित्र आत्मो मोगाच्यान ते सर्वेस्परा देवान कोणा मुखांतर आमचेर धाडला जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताणें आमचेर धाडला मोगाच्यान देखूनच मोगाच्यान ही देवाची सकत ही सर्गींची जाणवाय ही सर्गींची दैवीक सकत ही देवाची सकत मोगाच्यान आज आमचे ते आमकां लाभा जाय जाल्यार धराळ मापान आज आमचेर वता जाय जाल्यार कोणा मुखांतर ती जेजू क्रिस्ता मुखांतर मोगाच्यान देखूनच देवाचें वर्तें गिफ्ट जावन आसा न्ही पवित्र आत्मो मोलादीक हें देणें जावन आसा मोगाच्यान देखूनच हें मोलादीक जणें आज हांवें तुवें आपणायचें जाल्यार तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावलेल्यांक मात्र आमकां तें मेळटा कितली व्हडली ग्रेस्त ताणें आमकां तयार करून दवरला मोगाच्यान आमचे पासून तयार करून दवरलां हें सगळें देखून जेजू आज आमकां सांगता म्हजें तें एकवटांत रावा म्हजें तें रावा हें सगळें म्हजे वरवींच साध्य
म्हज्या मरिफातच तुमकां मेळटा देखून तुमी म्हजे ते रावून फळ दिवचे तसले आमी जाय जाय म्हणटा देखूनच आमी कितें जावन कोणाच्या एकवटांत रावूंक आसा जेजूच्या एकवटांत रावूंक आसा देखूनच सांग पावलो कोरिंतकारांक बरोवन कितें सांगता जो कोण सोम्याक एकवटता तो कितें जाता काय पळया कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 6 वळू 17 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 17 कितें सांगता पूण कोण सोम्याक एकवटता तो ताचे संगी एक आत्म जाता पळया मुगो कोण सोम्याक एकवटता तो ताचे ते कितें जाता गे तो ताचे ते तो एक आत्म जाता मुगो म्हळ्यार सोम्या ते आमी कितें जाता आमी एक जाता पळय देवाचें स्पश्ट सांगता कोण सोम्याक एकवटता तो ताचे संगी एक आत्म जाता म्हळ्यार आमी सोम्या ते कितें जाता एक जाता पळया जेजूय बापा लागीं मागतलो आपल्या शिसां पासून जेजू बापा लागीं मागतलो तितलेंच न्ही ताका सत मानतल्या पासून ती जेजू आपल्या शिसां पासून मागणें करनासलो पळया जेजूचें मागणें कितें कशें जावन आसलें जॉन 17:20-23 आमी काडया जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 17 वळू 20 आनी 3 पर्यंत हांचे पासून मात्र हांव मागिना हांचे पासून हांव मात्र मागिना बागार हांचे उतर आयकून म्हाका सत मानतल्या पासून ती हांव मागता म्हाका सत मानतल्या पासून ती हांव मागता पळया कितें मागता बापा ते सोमेस्त एक जावं तूं म्हजे ते हांव तुजे ते एक जावन आसचे बरी ते समेस्त एक जावन तूं म्हजे ते आनी हांव तुजे ते एक जावन आसचे बरे तेय आमचे ते एक जावन आसूं अशी तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासून ते समेस्त एक जावन आसूं पळया मोगोचनो आमी समेस्त शिसां पासून मागता जेजू देखून आमी जेजूच्या उतरांक पाळो दिता तर आमी कोण जावन आसा जेजूचे शीस जावन आसा मोगोचनो देखून आमकांय सांगता ते समेस्त जेजू ते एक जावन आसो म्हणटा देवाचे उतर आनी मुखार आमी कशें आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका धाडलींच महिमा हांवें तांकांय दिली पळया मोगोचनो देव कशें आपल्या पुताचो मोग करता तशेंच मोगोचनो ताका वळखल्ल्यानसूय देव मोग करता ताच्या एकवटान आसलेल्यांसूय तो मोग करता कोण ताका विश्वासी रावल्यात कोण भावार्थ ताचेर दवरता तांचोय तो मोग करता म्हणटा मोगोचनो मुखार हांव ताचे ते हांव तांचे ते आनी तूं म्हजे ते आसूं तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं तो वोळ तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें पळया मोगोचनो हें सगळें संवसाराक कितें जातलें संवसाराक कळीत जातलें हें जावन आसा बापा लागीं जेजू मागतालो जेजूचें मागणें जावन आसा मोगोचनो तेच बरी आज आमी हेंच देवाचें उतार आयकून तें उतार सत म्हणून मानून घेवन आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून एकवटांत आसून मोगाचनो जर तर आमी फळ दिना तर देवाचें उतर आमकां कितें सांगता आमी पळया जर तर आमी देवाचें फळ दिना तर कितें सांगता पळया जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 वळू 2 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 2 म्हजे ते आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा पळया मोगोचनो जर तर आमी ताचे तें आसून जर तर हांव आनी तूं फळ दिना जाल्यार कितें करता काय कातर्न घालता खंय कातर्न उडयता म्हणटा देवाचें उतार न्ही आमी पळया घरा एक खंयचो एक रूख आसा जाल्यार बरो फळ दिवचो रूख आसा म्हण चिंतया आतां तो फळ दिनातले म्हळ्यार ताचे फांटे कितें आयल्यार आमी कितें करता तें कातरूंक कितें वापरता कोयती न्ही ना जाल्यार मसूर कुराड आमी वापरता न्ही ते हातेर आमी वापरता पूण ह्या रुखाचें आमच्या रुखाचें फळ दिना जाल्यार कसले हातेर पळय हे उतार ह्या रुखाचें फळ दिनासल्यार देव आमकां कशें बेंडटा कशें खातरता म्हूण आमी पळया तातूंत मुखली वळू आस तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्यात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात मोगाचनो देखूनच देव आमकां कशें बेंडटा
ताच्या उतरा मुखांतर ताचे उतार बरी तलवार देवान आमकां दिल्या मोगाचें आज आमचे थंय जायते नाका जाल्ले हे फांटे आसात मोगाचें देखूनच कित्याक ते बेंडटा आमचे थंय नाका जाल्ले फांटे आसात कसले ते नाका जाल्ले फांटे फोळू दिनातले रक्ता मसाक संबंध जाल्ले ते फांटे नाका जाल्ले फांटे सांग पावलो कुरिंतकारांक बरोवणी ते सांगता आनी गलातकारांक बरोवणी तो ते सांगता मोगाचें पळया कसले ते फांटे गलातकारांक बरयल्या पत्रांत आमी या गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 20 गलातकारांक बरोवन सांग पावलो सांगता अध्याय 5 वळ 19 आनी 20 वळ रक्तमासातावन उपसता ती कृत्यां स्पष्ट वळखूं येत व्यभिचार अनिस्कलपण पोसजेपण बोंब्यापुसा माठ दुस्मनकाय झगडी मोसोर राग स्वार्थ मनाभेद तंड पेल्याचो पोटजाल बेबदेपण पानोत्सव आनी असले सकट हांचे विशान हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या आनी परतुनी हांव सांगता असले करतात ती देवाचे राज जोडाशी नात असले करतात ती देवाचें राज जोडीशे नात म्हणटा मोगाचें देखून देवाचें उतार आज आमकां देवाचें उतार कित्याक मोगाचें आज आमचे थंय मोगाचें जायते नाका जाल्ले फांटे आयल्यात जावंक पुरो पूण आमकां कळीत ना ते फांटे आमकां बरें फोळ दिवंक वयर येवंक ते सोडिनात आमकां ते आडे येतात देखून ते आडे जाय जाल्यार भायल्या रुखांत आमी ओडून सांगिल्लें बरी खंयचोय फांटो आड आयल्यार भायर तावन आमी कातरून ताका फोळ दिवच्या बरी करिये त्या रुखाक पूण ह्या रुखाक नाका जाल्ले फांटे जायते आयल्यात पूण आज ते फांटे खात्री जाय जाल्यार देवान आमकां देवान ताचे उतार दिला मोगाचें देव देखूनच देव ताच्या उतरा मुखांतर हांगा सेवका मुखांतर तो आमचे लागीं उलयता मोगाचें नाका जाल्ले फांटे काडूंक ते ताच्या उतरा वरवीं मात्र तो आमकां बेंडता नितळ करता आनी नितळ जाल्ल्या उपरांत मोगाचें आमी त्याच उतरा मरिफात आमकां एक नवो जल्मी आमकां मेळटा देखून नवो जल्म मेळा जाल्यार पयलें कितें करूंक आसा पयलें आमकां नितळ करूंक आसा आमचे ते पांटे बेंडूंक आसा देखून आमी आमकांच विसारल्यार आमकां कळटा कोणीय आमकां सांगची बोट दाखोवची गरज ना तूं तसो तो वसो तो तसो म्हण कोणाय की आमी झडती करूंक ना मोगाचें तो मनीस कसोय जावं दी खंयच्याय परिस्थितीन तो आसूं दी कितलोय खोटो तो जावं दी पूण आमच्या तोंडांतल्यान तो मनीस तसो वो मनीस आसा म्हणून आमकां झडती करची आमकां रायट कोणाय की ना ती देवान दिवना कित्याक त्या मनशाक हांवें रचलां गे ना त्या मनशाच्या काळजांत कितें आसा म्हाका कळीत आसा गी जावंक पुरो उडोवले हांवें सांगलें भायल्यातलो तो खोटो दिसूंक पुरो पूण भितरतान तो बरो आसा देखून देवाच्या दिश्टीक तो मोलादीक जावंक पुरो मोगाचें पूण आमच्या दिश्टीक तो वायट जावंक पुरो देखून जें कितें देवाच्या आमच्या दिश्टीक बरें दिसता तें देवाच्या दिश्टीक वायट दिसता पूण आमच्या दिश्टीक खंयचें बरें दिसता तें देवाक बरें दिसता देखून आमी खंयचें मोलादीक म्हण आमी चिंताव पळय आमी मोलादीक तें देवाच्या दिश्टीक तें कितें जावन आसा कांटाळ्याचें म्हणटा देव वय गे न्ही देखून देवाचें तर स्पश्ट सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा आमी चिंताव त्या परी जावं की जायना त्या परी घडूंक की घडना पूण देवान त्याच वेळार जाय जे म्हण तो वेळ ती घडी निर्धारीत करून दवरल्या त्याच वेळार तें जाता कित्याक सोम्याक एक दीस म्हळ्यार कितलीं वर्सां 1000 वर्सां मोगाचें पूण 1000 वर्सां म्हळ्यार सोम्याक एक दीस पूण आमी चिंतो बो इतलीं वर्सां गी आमची बसावणी तर आमकां मेळात गी जेजून म्हणून आमी चिंतून बसताव ना ती बसावणी केदाळ आमकां दिल्या सकट बसावणी ताच्या मुखांतर ताणें आमकां दिल्यात देखून आमी ताका उलो मारल्या वेळार आमी ताका सोदुल्ल्या वेळार आमी ताच्या लागीं मागलेल्या वेळार सगळें देव ताच्या पुता मुखांतर तो आमकां दिता गी ना खंडीत तो आमकां दिता मोगाचें देखूनच तो देव आमकां कितें करता ताच्या उतरा मुखान तो आमकां भेंडता आनी तो आमकां नितळ करता मोगाचें देखूनच आमी कसले फळां वाचली आतां आमी सगळे रक्ता मसातावन ह्यो सगळ्यो आमकां कसली फळां ही भायर तावन येतात ह्या फळांत आमकां देवाच्या राजांत आमकां वांटो आमकां ना म्हणटा मोगाचें देखूनच ह्या रक्ता मसाक संबंध जाल्ले मोगाचें देवाचे उतार आमकां सांगता थंय तावन आमी कितें करूंक आसा त्या तावन फळां फळ घेवन थंय तावन आमी सत्राय घेवंक सत्राय दिता मोगाचें देवाचे उतार ह्या संगतींत देवाचे उतार म्हाका तुका कितें दिता सत्राय दिता आनी आमकां देवाचे उतार कितें दिता आत्म्या प्रमाणे उलो आत्म्या प्रमाणे सोलोवंक आमकां उलो दिता खंयच्या प्रमाणे
आत्म्या प्रमाणे चलोवंक आमी उलोव दिता जर तर आत्म्या प्रमाणे चलता तर मोगाचें आत्म्या प्रमाणे चलोवन आमी ह्या दाखवाली समें रावता तर मोगाचें दाखवाली म्हणल्यार जेजू समें रावता तर आमी खंडीत बरें फळ दिवचें तसले फांटे जाता की ना खंडीत आमी बरें फळ दिवचें तसले फांटे आमी जातेले जेजू क्रिस्त म्हणलो दाखवाली समें रावल्यार मात्र एका काळार आमचे ती बरीं फळां नातली दिसून येतालें गी ना पयलीं आमकां पळयल्यार तो आयलो पळय तो आयलो राग मोसोर आनी पुरा तसलीं फळां आमचे तावन एका काळार आसली की ना एका काळार आमचें जिवीत तशें आसलें मोगाचें न्हू कितें आमी करूं जाय आसलें तें आमी करतले हांव सोरतलें हांव आमकां कळीत नातलें अन्याय आमी करतले हांव तें आमकां लोकांक अन्याय जाता म्हण तें आमकां कळीत नातलें कितेंय आमी केल्यार कितेंय करता आसतना आमकां तृप्ती जातली पूण आमकां कितें जातलें मुतीक समाधान बरें भोगतालें गे आमकां ना मोगाचें खंयचेंय आतां आमी काम करता एक काम करता जाल्यार मोगाचें त्या कामांत आमकां तृप्ती जाल्यार आमकां आशिर्वाद आसा की ना खंडीत आमकां तो आशिर्वाद आसा आमी केल्ल्या त्या कामाचो प्रतिफळी आमकां आमी ते कश्ट काडिल्ल्या त्या पयशांचो आमकां तो आशिर्वाद आमकां तो मेळटा तेच परी मोगाचें आमी हेरांक अन्याय करून हेरांक लुटोवन लुकसाण केल्यार आमकां ती भितरली भितर एक कांतवणी जाता की ना खंडीत जाता मोगाचें तसलें फळ घरा आशिर्वाद हाडन येना तो मोगाचें तसलो दुडू घरा आशिर्वाद हाडन बिलकुल येना देखून आमी सांगता न्ही केदाळे आमी कोणी म्हणटात बरी करून थोडे आसल्यार एड्डे हांड म्हण थोडे पटे म्हणटात न्ही एक देवीर एड्डे मलपड ताई तावन तेंचे आशिर्वाद आयल्यार आमकां त्या दुडवाचेर आशिर्वाद आसता की ना ताच्या फाटल्यान आनी गाळी पुरा दिल्यार कितें काणून येता आमी ताच्या फाटल्यानच तो दुडूय गेलो कसो गेलो म्हणून आमकां ना देखून आमी वावर करतना मोगाचें मस्त क्रिस्ताक आमी वळखल्या उपरांत आमी कितें करूंक आसा मस्त जागृतकाय आमी काणगोवंक आसा मोगाचें मस्त सत्राय आमी काणगोवंक आसा आमी क्रिस्ताची मोगाचें जर क्रिस्त आमचें तें बिडार करता जाल्यार आमी हेरांक अन्याय करचें हेरांक फसोवचें बिलकुल जावं नजो म्हाका आमी मस्त हेरां आमकां फसयतात आमी पडटा तातूंत म्हाकाय तशेंच एक फावटी म्हजें वॅक्यूम क्लिनर काणगोवंक म्हणून म्हाका एक हांवें म्हाका ऑनलायनार तें घाल्लें तें म्हाका व्हडलें वॅक्यूम क्लिनर जायना म्हज्या ल्हानशा कामा खातीर म्हणून हांवें धाकटें एक वॅक्यूम क्लिनर बरें वारें येता बरें वारें येता म्हणून म्हाका बरें जालें तें पळोवन पळया दोळ्यांची फुसलावणी म्हणटा देवाचें उतार बेश्टें न्ही मोगाचें न्हू देवाच्या दोळ्यांच्या फुसलावणेकच आमी बोलता तशें हांव पळयत आसतना कितें काळें पळोवन आसलो आनी आसतना तक्षणात एक ॲड आयलें म्हणटना तें एक ल्हानशें एक वॅक्यूम क्लिनर आनी तें म्हाका बरें दिसलें तें पळय म्हाका उकळी येतना उरयेत लायट न्ही म्हणून तें हांवें काण गेलें रापो धूळ पुरो तातूंत कितें ओडटा भितर तातूंत ओडटा भायर वरिजे म्हणना खंय कालें क्लीन करूंक बसल्या कडेच पुरा क्लीन भारी बरें दिसलें लायट वेट पुरो सांगलें आनी ती रेटी सांगली तातूंत 1500 1200 कितें गेलें हांवें ऑर्डर करनी जालें तक्षण केलें ऑर्डर कळ्ळें लोक खंय फसवून पडटा पळय देवाचें उतार सांगता ऑर्डर केलें आनी शेल्टर तें पुरा म्हज्या पुतान शेल्टनान करचें देखून ताणें पुरा करून जालें आनी तो येतालो 10 दिसां उपरांत 10 दिसां म्हूण सांगिल्लें 10 दिसां उपरांत ते येवना ताच्या पयलेच 3 दिसां उपरांत मॅसेज आयली तुजें ऑर्डर फाल्यांत येता म्हणून सांगिल्लें लेट कर आयलें येवन ओपन केलें ताणें पुरो ओपन करून ताणें तें वॅक्यूम सुबीत आसा म्हणून आतां देखून हांवें सांगलें आतां तूं यूज करना कितें म्हणटा ताची बॅटरी चार्ज जायची खंयच्योय नव्यो वस्तू आमी बॅटरी ताचे चार्ज करी ना जाल्यार ताची ग्रॅविटी फुल्ल डावन जाता आनी बॅटरीचो वायदो उणो जाता मोगाचें देखून खंयचीय वस्तू आमी हाडल्या वेळार मिनिमम बॅटरी 2 hours वा 4 hours आमी ती चार्ज ती देखून कंपनीक दाळे सांगता न्ही मिनिमम तुवें 2 hours म्हणी दवरी जाय हाडिल्ल्या कुडले आमी तें बरें आसा म्हण तक्षण वापरता तर त्या बॅटरीक मस्त मार पडटा देखून आमकां पयलीं आमकां इन्स्ट्रक्शन ती बॅटरी चार्ज करून देखून हांवें सांगलें तूं कितलेंय बरें आसूं दी तूं आतां ताका एक भारी खुशी पळया हांवें सांगलें नाका ओपन हें करनाका चार्जाक दवर म्हळें चार्जाक दवरलें लायट पेटलो आतां पळय आनी 2 घंटे जायचे न्ही 2 घंटे न्ही हांवें 4 घंटे सुद्दां दवरलें बरें आतां बरें चार्ज जातलें म्हण चिंतलें आतां पळया आतां वापरया म्हणटाना खंय तें वर्क जाता गी तें वर्कच जायना चार्ज आसा लायट पेट्टा पूण वर्क जायना मागीर हांवें ताका फोन केलें तो फोन करतना ताचे मोबायल स्विच ऑफ ताचे मोबायल ना आनी परत आज नाका ताचे मोबायल एंगेज आयले आज नाका परतून फाल्यां करया म्हणून गेलें पळयतना तें मोबायल आजुनूय तें स्विच ऑफूच आसा मोबायल आनी हांवें चिंतलें आतां आनी जाल्यार ओपन करया आनी तो फोन कसोय फोन काडना न्ही तशें हांवें चिंतलें काडन हांवें पळय 2 स्क्रू काडले हांव केदाळे ओपन करना खंयच्याय गॅरंटी काले आसल्यार पयलें तांकां हांवें सांगचें कोणीय तें जावं दी काले आसल्यार तुमी पयलें थंय दिया गॅरंटी आसा न्ही तुमकां फ्री जाता बेश्टें नुकसान कितें करचें म्हणून थंय सांगचें देखून हांवें पळय आनी फोन काडनाटलें पळोवन हांवें ते 4 स्क्रू आसले धाकटे ते काडन पळोवन ओपन करून पळयतना तातूंत बॅटरीच ना मागीर खंय चार्ज जावचें तातूंत बॅटरी पळया मोगाचें आज कितले फसोवन आमी पडटा
देखून म्हणचे दोळ्यांची फुसलावणी जिवनाची पोकोळ दौलत हे सगळें कोणात हांव येता संवसारांत हांव तसो आमकां फसयता देखून आमी पोसता आमी कितें जाता आमी तातूंत परत परत आमी पडटा देखून देवाचें उतर आमकां कितें दिता जागृत दिता आतां तें मुल्याक गेलें आनी खंय आसा फोण काडना बेश्टे आमी नश्ट काण घेता मोगोचें पळया धर्माक देखून देवाचें उतर आमी सांगलें बेश्टे न्ही देवाचें उतर आमी कितें दवरूंक आसा तें काळजांत आमकां दवरून दवरूंक आसा तें उड आसा की हेजें तें उतार आमी काळजांत बरोवन दवरनातल्यार आमी फसोनूच पण आतां म्हाका बूद आतां सकाळीं बूद बूद येता मागीर तें मोगाचें न्हू फसल्या उपरांत मागीर आनी कालें आसल्यार ना कालें आसल्यार 100% पक्का करना मागीर ऑर्डर दिवचें फाटी मुखार पळोवन वट्टार जालें दांबलें गेलें म्हूण तें गेलेंत फाटी मुखार आमी पळोवंक दोग जाणां कडेन दिसूंक आसा तेचें रिव्यू कशें कालें म्हणून ना ताका आमचो आमसोरूच आमी कितें करता आमच्या आमसोरांत आमचें सगळें आमी वगडयता मोगाचें आमचो नासकन काणे आमी काणयता देखून हांव खंय गेलो दाखवाली सवे आमी आसा जय देखूनच मोगाचें न्हू जर तर मोगाचें न्हू असल्या रक्ता मासांत उजात त्या कृत्या विशयांत आज देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता आमकां देवाचें उतर आमकां जागृत दिता देखूनच हांगा हांव न्हू आमी कितें करूंक आसा देवाचें उतर सांगता आत्म्या प्रमाणे चलता हांव तर खंडीत मोगाचें न्हू त्या दाखवाली सवे रावून आमी कितें फोल दिवचें तसले फांटे आमी जाता घेना खंडीत जाता पळय ती दाखवाल कोण पळय आमी वडल वाचलें ती दाखवाल कोण जॉन चॅप्टर 15:1 जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 15 ओळ 1 आमी काडया हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली पळया हांगा आमी देवाचें तर स्पश्ट हांगा ध्यान करी जाय जेजू कोण जावन आसा खंय खरी दाखवाल ओरिजिनल दाखवाल जेजू तर हांगा एक आनी एक दाखवाल आसा ती कोण दाखवाल ती जावन आसा इस्रायल परसा मोगाचें न्हू जेजू जावन आसा खरी दाखवाल देखून हांगा सांगता आनी एक दाखवाल आसा ती जावन आसा इस्रायल परजा पवित्र पुस्तकांत आमी जायते कडेन वाचता त्या इस्रायल परजेक दाखवालीक सरी केला मोगाचें न्हू खंयच्याक सरी केला दाखवालीक सरी केला कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा खंय आसली इजिप्तांत ती गुलामपणांत ते आसले मोगाचें न्हू कितलीं वर्सां 430 वर्सां खंय आसली इजिप्तांत ती गुलामपणांत आसली कसली ती गुलाम संतोशान आसली गी ना देवाचें उतर सांगता संतोशान ती नातली सुखान ती नातली उल्हासान ती नातली आनंदान ती नातली गुलामपणांत आसली म्हणटा गुलामपणांत म्हणटाना थंय कश्ट वयगी न्ही कश्ट मोगाचें न्हू तांकां बरें दितालें वावूंक तांच्यान तें वावूंक जायनातलें आनी हाक बोब मार देवाक तें मारताली ती बोब देवान आयकली आनी देव कितें करता मोगाचें न्हू आनी त्या इजिप्तांत आसलेल्या त्या दाखवालीक हुमटून काडटा आनी खंय वचून तो लायता तो दूद आनी मोव वाळच्या त्या देशांत बसयल्ल्या गांवाक त्या सोबीत विशाल देशाक वचून तो लायता ती दाखवाल इजिप्तांत ताणें सर्वेस्पर देवान हुमटून काडली आनी बसयल्ल्या देवाक वचून लायली पळय आमी वाचया देवाचें उतर कीर्तन 80 वर्स कीर्तन 80 ओळ 8 आमी काडया साम 80 वर्स 8 इजिप्तांतली हुमटून एक दाखवाल तुवें हाडली राष्ट्रांक धांवडून तुवें ती लायली राष्ट्रांक धांवडून तुवें ती लायली खंय ताणें उमटून हाडली खंय सर्वेस्पर देवान या दाखवालीक मोगाचें न्हू खरी दाखवाल आतां आमी वाचलें खरी दाखवाल कोण जेजू जावन आसा खरी दाखवाल ही दाखवाल इजिप्तांत आसली तीच देवाची दाखवाल ती पूण थंय तावन देव कितें करता हुमटून काडता आनी कितें परतून राष्ट्रांक धांवडून तुवें ती लायली राष्ट्राक धांवडून थंय लायली म्हणटा आमकां कळीत आसा न्ही खंय पुरो आसलें देवान त्या सगळ्यांक राष्ट्रांक धांवडयलें गी ना हित्तीत थंय पुरो आमकां वाचूंक आमकां मेळटा मोगाचें न्हू पळया मोगाचें न्हू हांगाय आमकां कितें दिसून येता देवा मदें आनी इस्रायल परजे मदलो असो संबंद आमकां हांगा दिसून येता मोगाचें न्हू कसलो संबंद म्हळ्यार पळय इजाया ताच्या पुस्तकांत एका गिता मुखांतर तो संबंद थंय वाखाणटा मोगाचें न्हू थंय वर्णिता इजाया पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा एका गिता मुखांतर तो वर्णिता कसलें गीत म्हळ्यार दाका मोळ्यांतलें गीत म्हणून थंय आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या दाका मोळ्याच्या गितांत कितें वर्णिलां म्हळ्यार सर्वेस्पोर देव ह्या दाका मोळ्यांत हांव कितें आशिल्लो सर्वेस्पोर देव ह्या दाका मोळ्यांत हांव आशेवन रावल्लो कांयसरी मेळात गी कांयसरी दाखो मेळात गी म्हणून सर्वेस्पोर देव आशेवन रावल्लो दाखो मेळ्ळो गी मेळ्ळो जाल्यार
कसलो दाखो सर्वेस्पराक मेळ्ळो, कसलो दाखो तांणी दिलो, बऱ्यो दिलो गी पाड दाखो दिलो गी म्हण आमी पळोवया. आतां देवाच्या उतरा मुखांतर इसाया चॅप्टर 5 वर्स 1 to 4 आमी काडया. इसाया अध्याय 5 ओळ 1 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. पळया, म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. ताच्या दाका मुळ्या विशीं म्हजें मोगा गीत गायता. वो दाका म्हळ्यार कोण? इस्रायलाचे घराणे मोगाचें. वो दाखो म्हळ्यार इस्रायलाचे घराणे. म्हजे इश्टाक गीत गायता. एका पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मळो आसलो. खंय दोंगरार, खंय पिकाळ दोंगरार म्हजे इश्टाचो दाका मळो आसलो. ताणें तो कोंडलो आनी फातर काडून नितळो केलो आनी थंय उत्तम दाखवाली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक बुरूज बांदलो आनी थंय कोळंबी तयार केली. तो मळो ताका दाखो दितलो म्हूण तो आशेन रावलो. पूण ताणें दिल्ल्यो रानवट दाखो. ताणें दिल्ल्यो कसल्यो दाखो? रानवट दाखो मोगाचें न्हू. रानवट दाखो दिल्ल्या वेळार देव खुशी पावलो गी. पळया मुखार कितें सांगता. तर आतां जेरुसलेमाच्या निवासियांनो आनी जुदाच्या मनशांनो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मळ्या मदें नीत करा. म्हजे मदें आनी म्हज्या दाका मळ्या मदें नीत करा. म्हज्या दाका मळ्याक हांवें आनीक कितें करूंक जाय आसलें आनी तें हांव करिनासता रावलां. तो म्हाका बऱ्यो दाखो दितलो म्हूण हांवें आशेन रावलो. पूण ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिलो. देव कितें आशेवन आसलो? बऱ्यो दाखो दितलो म्हणून देव ताच्या परिचेतन आशेवन आसल्यो. कसल्यो दाखो दिलो ताणें? रानवट दाखो दिलो मोगाचें. म्हळ्यार आंबोट दाखो दिलो. आंबोट दाखो दिल्यार आमकां वायन करूंक जाता. आंबोट बरो दाखो दिल्यार, गोड दाखो स्वीट दाखो दिल्यार कितें करयत? उपकाराक पडटा मोगाचें. आमी पळया, आतां आमी अंगडीक येता, दुकानाक आमी वेता, रांदेच्या आनी तरकारीच्या अंगडीक येता, आमकां इल्लो दाखो दी म्हणटा. तो कितें करता? आमी विचारता चिपे उंडा. चिपे उंडो म्हणटा. घरा वचून चिपे गी चप्पे गी म्हणून खंय जाल्यार कळचें मागीर. घरा गेल्या उपरांत तो सांगता. पूण आमी ते बऱ्यो दुतांव खाता आसतना कितें त्यो आमच्यो आंबोट्यो आसतात गी ना थोड्यो. मागीर खावंक जाता आमकां खावंक त्यो जायनात मोगाचें. 4 कातांव आनी थंयत खावंक बऱ्यो गोड आसल्यार त्यो तक्षणा खाली जाल्यो थंय. पूण आंबट आसल्यार थंयत उरतात त्यो न्ही. खंयची वस्त पळया, काले कोडू आसल्यार तें आमकां नाका, बरें गोड आसल्यार तें आमकां खाली जाता मोगाचें. तेच बरी कितें जाता मागीर आमी सुरसुरता मोगाचें. इतले बऱ्यो दाखोवताने बऱ्यो आसतात म्हळ्यार हांगा हाडल्या उपरांत आमच्यो दाखोवताने दिलो. आमी दुडू दिवन मागीर आमी सुरतरता मोगाचें. तेच बरी मोगाचें. सर्वेस्पोर देवी त्या परचे मुखांतर आशेवन आसलो, बऱ्यो दाखो त्यो आशेवन आसलो. पूण तांणी बऱ्यो दाखो त्यो दिवंक नात. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पोर देव त्या परचेचो मोग करतलो मोगाचें. देव तांचे तन कितें आशेतालो. कित्याक देवान तांकां जाय जाल्लें बरें दिलें. पळय म्हणटाने आमी उत्तम दाखवाली लायले, बऱ्या जाग्यार त्यो लायल्यो म्हूण देव पळया कितलें बऱ्यांतलें बरें करता आमच्या जिवितांत ती मोगाचें. देव आमकां दिता आसतना बऱ्यांतलें बरें दिता. कित्याक म्हळ्यार सर उत्तम दान खंय तावन येता? सर्वेच तावन येता. म्हणजे देवान दिवचें आमकां उत्तम मोगाचें. देवान दिवचें आमकां बऱ्यांतलें बरें आमकां दिता. देवी तेच बरें मोगाचें. आमचें तें कितें आशेता? बरें आशेता. इल्ली म्हणी फळां आशेता गी ना देव. 100% दिवंक जायना 60% म्हणी, 30% म्हणी. आतां पळय आमचे शिकप संवसारी शिकप 35 मेळ्ळ्यार जस्ट पास. पूण हातूंत 30 मेळ्ळ्यार पुरो म्हणटा. कितें म्हळ्यार 30 मेळ्ळ्यार पास पुरो. तितलें दिवं की तितलीं फळां देव आमचे तावन आशेता. मग 100 वांट्यांनी आमकां दिवंक जायना जावंक पुरो, आमकां 60 वांट्यांनी आमकां दिवंक जायना जावंक पुरो मोगाचें. पूण देव आमचे तावन आशेता फळां, बऱ्यांतलीं बरीं फळां देव आमचे तावन आशेता. मुखार तर आतां म्हज्या दाका मळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. कित्याक म्हळ्यार तो आशिल्लो देव तांचो मोग करतलो. म्हळें तांणी इस्रायल परजेन देवाक सांडलो मोगाचें. बऱ्यांतलें देवान जाय जाल्लें तांकां सगळें दिलें. कितें दिवंक जाय आसलें सगळें देवान दिलें आनी कितें करूंक जाय आसलें तेंय सगळें देवान केलें. कितेंच देवान तांकां पाटी बाकी दवरूंक ना. पूण तांणी कितें केलो? देवाकच तांणी सांडलो. देवाक तांणी इन्कार केलो. देवाक तांणी तिरस्कार केलो मोगाचें. देव तांचे तावन कितें एक्सपेक्ट केल्लें देव तें तांकां मेळूंक ना. देखून तेच बरें मोगाचें. आज आमकांय देव आशेता. तेच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवान ताच्या पुताकच ताणें आमकां
दिला मोगाचेनो ताच्या पुता कसं ताणें आमकां दिला त्याच पुताच्या एकवटांत रावून मोगाचेनो हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा फळ दिवंक आसा मोगाचेनो ती कसलीं फळां बरीं फळां आमी फळ दिवचें तसले फांटे आमी जाय दाखवाल कोण ती जेजू जावन आसा मोगाचेनो धर तर देखूनच त्याच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यार मोगाचेनो साम पावलेक उतार आमकां सांगता पळया एक निमाणी एक ओळ आमी वाचया जर तर आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर आमकां गुन्यांवकार म्हणलो आमकां फैसल लाबाना म्हणटा रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8 ओळ 1 आमी काडया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणजे फैसल लाबाना कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातकाच्या आनी मोर्नाच्या बांदपासांतली आमकां निवारल्या वय मोगाचेनो आमकां जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक गुन्यांवकार म्हणल्यार आमकां फैसल आमकां लाबाना मोगाचेनो कित्याक आमी केल्ली शिक्षा आमी केल्लीं पथकां आमच्या पथकाची शिक्षा कोणें भोगूंक जाय आसली आमी भोगूंक जाय आसली आज ती शिक्षा कोणें भोगल्या जेजून भोगल्या मोगाचेनो पळया सगळे जेजून थाणे वयल्या देखून देवाचे उतर सांगताले आमा समेत तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान कोणाचेर घालो जेजूचेर घालो मोगाचेनो देखून आमकां मेळूंक आसली शिक्षा आज ताणें भोगली वयले कश्ट सगळे ताणें देखून आमकां ताणें अपराधी म्हणल्यार आमकां फैसल आमकां लाबाना मोगाचेनो देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी रावूंक खुशी वरया आनी फळ दिवचें तसलें आमी फाटें आमी जावया जेजू क्रिस्ताचे आमी उडोवले सांगले मुजे विणे तुमी कितेंच करूंक सकना बिलकुल मोगाचेनो आमी जेजू विणे कितेंच करूंक आमी सकना आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून सदांच ताका मानता तसलीं फळां आमी दिवया ताका मानता तसलीं आमी बरीं फळां दिवया फळां दितले आमी कितें जावया फांटे आमी जावया देखूनच तस्सो जेजू क्रिस्त आमकां बरीं फळां दिवंक आमकां कृपा दिवन म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.